कुडका बांबोळे चलपी बेकायदेशीर राखणीव म्हणत बांदकामार सरकारान स्टॉप वर्क नोटीस काडूनय खात्यान ते काम बंद उडोवंक ना। हाका लागून आरजीपीच्या विरेश बोरकारान तिडक उक्तायल्या। बांबोळे वाठारांत जावपी बेकायदेशीर बांदावळीक विरोध करून विरेश बोरकारान टीसीपी खात्या भायर निषेध उक्तायल्लो। उपरांत सरकारान थंय स्टॉप वर्क नोटीस धाडपाची ऑर्डर दिली, पूण ही ऑर्डर काडूनय खात्यान अजून मेरेन थंय स्टॉप वर्क ऑर्डर नोटीस धाडूंक ना। हाची जाप विचारपाक आनी मेमोरेंडम दिवपाक विरेश बोरकार डीओपीन पावलो। डीओपी डायरेक्टर ऑफ पंचायत जी सिद्धी हळदणकर आसा तांकां मेळपाक येयल्ले, पण ती आयज हांगा नासली। सो आमी डेप्युटी डायरेक्टर जो पांगम आसा तांकां वचून मेवले आनी जो डिमांड आसा तुमकां खबर आसा की दोन जे मेजर इश्यूज चालू आसले सानेद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन बांबोलीम गांवांत कुडका बांबोली विलेज पंचायती अंडर, ते म्हणजे एक पयलो आसलो तो रिटेनिंग वॉल जी बांबोलीम ग्रँड हायताच्या फाटल्यान जी बांबोलीम बिचाचेर बांदता तेका, आनी दुसरो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट हो आसलो। सो दोनी जी हें आसा ताका स्टॉप वर्क ऑर्डर जी आसा टीसीपीनी काडलेली आसा आनी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटांनी काडलेली आसा। सो आमी तांकां विचारपाक येयल्ले की अजून पर्यंत जी कुडका बांबोली विलेज पंचायत आसा हेंच्यांनी अजून पर्यंत ताका स्टॉप वर्क ऑर्डर कित्याक काडूंक ना। जे हर्ट्स जे आसा जे कुडका बांबोलीम तालावलीम विलेज पंचायतीनूच सेम पंचायतीन आसा, मिलिटरी कॅम्प जो आसा मिलिटरी कॅम्पाच्या फाटल्यान सायडीकूच तेकोन खुबशे हर्ट्स आसा, मायग्रंट्साचे हर्ट्स आसा आनी ते हर्ट्स बांदून तांकां इनलिगल इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, इनलिगल तांकां वॉटर कनेक्शन हें दिल्लें आसा। रोड सायड टचिंग आसा आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत सद्याक जो ऑनरेबल हायकोर्ट आसा, हायकोर्टान सोमोटो घेवन हेचेर एक्शन घेवची, ही डेमोलिशन करची म्हणून हें सांगलेलें। सो आमी आयज मेमोरेंडम दिल्लें आसा। हेज्या पयलूय 2022 हांवें मेमोरेंडम दिल्लें की हें जें आसा तें डेमोलिशन जावचें म्हणून, कित्याक ताका ऑलरेडी पयलू डेमोलिशन ऑर्डर आसली ह्या सेम हट्साक आनी ही जी ऑर्डर आसा ही डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीनूच काडलेली। तुम्ही पळयता आसतली ही ऑर्डर ती आसा ती 2002 काडलेली। जेन्ना ही हायकोर्टाचो पेटिशन जावन हायकोर्टाचो डायरेक्शन येयलें तेन्ना आमी परत जे लेटर आसा तें डीओपीक दिलें, पंचायतीक दिलें, कलेक्टराक दिलें, सगळ्या कन्सर्न डिपार्टमेंटांक ही लेटरां केल्ली आमी की हें बेगानचे बेगीन डेमोलिश जावचें म्हणून। पण अजून पर्यंत आतां तुमी पळयलां आसतलें तांकां सगळे कंप्लाय करून तांकां रिपोर्ट्स जे आसा ते रिपोर्ट्स दिवचे म्हणून सांगलेले, अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना, कांयच जावना। सो हें डिपार्टमेंट करता तरी कितें, बीडीओ डीओपी हेंचेर एक्शन कांयच जायना आनी हें क्लियर कट वायलेशन हायकोर्टान ऑनरेबल हायकोर्टान जे डायरेक्टिव्स दिल्ले आसा हेजें वायलेशन आसा। आमी तांकां टायमलायन दिल्ली आसा की फाल्यां म्हटल्यार म्हाका हेजो अपडेट दिया, दोनी जे स्टॉप वर्क नोटीस थ्रू द पंचायत आनी हेजे डेमोलिशन हेजी म्हाका अपडेट फाल्यां म्हटल्यार जाय आनी ताका टायम फ्रेमवर्क दिल्ले आसा बाय फ्रायडे म्हटल्यार तुमचें कितें आसा तें एक्झिक्युशन करून बाय फ्रायडे म्हटल्यार हेजें डेमोलिशन जावपाक जाय। समज तें जायना जाल्यार आमकां फुडें वयचें पडटलें, आमकां फुडें जो कायदो आसा तेजेर आमकां वयचें पडटलें। फाल्यां डीओपीक आमी तितून पेटिशनर घातले जावं आनी कोणाक घातले जाल्यार तुमी आमकां जबाबदारी धरूं नाका आनी तुमी आमच्या फुड्यान येवं नाका, कित्याक आमी मागीर आयकोपाचें ना। इनलिगल जेन्ना म्हणटा सुप्रीम कोर्टान पासून आतां डायरेक्टीव दिल्ले आसा की तुमी कांयच तेजेर चेंजीस करपाक शकना म्हणून। सो इतलें समज आसून पासून ह्या जे डिपार्टमेंट आसा ह्या तांकां सपोर्ट करता, ह्या मायग्रंटांक सपोर्ट करता आनी भायले जे आसा तांकां चड प्रामुख्यान तांकां चड सपोर्ट करता। आमी गोंयकार जे आसा गोंयकारांक तुमी सपोर्ट करपाक रेडीच ना, कित्याक ऑलरेडी गोंयकारांची मोडून उडयली तुमी। ह्या हट्सांक वोटींग आसा हांगा हो सर्वे नंबर 48/2 कुडका विलेज, हितून टोटल जे वोटर्स आसा आतां आनी कितले एड जाले आसता ते एड जायत आसता, कित्याक तेंचे भुरगे जाले। हांगा अशें आसा ह्या हट्सांक हे हट्स हांगाच उरले, थोड्यांनी प्लॉट घेवन सेपरेट रावता, थोडे फ्लॅट घेवन सेपरेट रावता। आयज गोंयकारा कडेन कापस्ताद ना फ्लॅट घेवपाक आनी प्लॉट घेवपाक, मात हेंच्यांनी ऑलरेडी फ्लॅटूय घेतले, हे प्लॉटूय घेतले, घरांय बांदली, तरी पूण हे थोड्यांनी अशें केलां की हे हट जे आसा हे रेंटाकूय दिल्या, थंय एसी घातलेली आसा, थंय फ्रीज सगळे A to Z आसा। सो अशी परिस्थिती गोंयकारांचेर आसा की गोंयकारांक कांय जोडिना आनी गोंयकारांची घरां जी आसा ती पयलू मोडपाक येता, गोंयकारांची शॉपां ती पयलू मोडपाक येता, रोड सायड म्हणटा गोंयकारांची उडयता। सगळो डिपार्टमेंट आसा, जावं तो कलेक्टर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसूं जावं तो पंचायत डिपार्टमेंट आसूं, टोटल कोलॅप्स। हें जे सिच्युएशन सद्या गोंयांत चल्लां हितून अशें दिसता की गोंय फुड्यान उरपाचें ना, हे गोंयाक सोंपयतले, गोंयकारांक सोंपयतले आनी गोंयकारांक रस्त्यार हाडटले। प्रत्येक डिपार्टमेंटाक अशी मस्ती आनी हेंची मस्ती जिरोवची पडटली। एवरी टायम ते आमी वयता तेन्ना आमकां पॉझिटिव्हली सांगता की बाबा जातलें, हें जातलें, तशें जातलें, अशें जातलें आनी मागीर कांयच करिना। अरे 2022 आमी फॉलोअप करता, 2022 आमी कंप्लेनी घालता, तांकां पडलेंच ना म्हटल्यार आनी उरलां कितें?
आमचो टॅक्स पेयराचो मनी जो आमी ह्या गव्हर्मेंट सर्वंटांक दिता आनी ह्या जो एडमिनिस्ट्रेशन सारको चलचो म्हणून दिता तो कित्याक लागून दिता. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.